अल्मिरा लोबो ही आमच्या फॅमिली मायकल लोबो हांची माय ह्या संवसारांतल्यान गेली। आज तिका आर्गांव आनी त्याच बरोबर कंडोलन्स हे म्हणून आमी मेळपाक गेल्ले। देवा कडेन मागता की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी त्याच बरोबर तांचे जे फॅमिलीचेर येदो व्हडलो दुखाचो दोंगर कोसळ्ळा तांच्या सगळ्या मायकलाक आसूं त्याच बरोबर तांच्या फॅमिलीक आसूं ताचे चल्याक तागेल्या चलयेक आनी बाकीच्या सगळ्यांक हें सगळें दुख्ख सहन करपाची घटाय दिवं